पुरस्कार फावो जालेल्या आम्हा सगळी मांडकऱ्याच्या नावान हांव डॉक्टर ग्लेनिस मेंडोन्सा व्हडा खुशालकायेन आमच्या सगळ्यांचे काळजांतले उपकाराचे उमाळे म्हज्या वोटांतल्यान व्यक्त करता। पयले सुवातेर उपकार आठवयता देवाचे, ताच्याच आशिर्वादान आमकां ही सगळी बरेपणां फावो जातात आनी जायत आसात। चड आनी चड देव बरें करूं थॉमस स्टीवन कोंकणी केंद्राच्या सगळ्या मालगड्यांक, अध्यक्ष बाब दोतोर फळदेसाय, वावुरपी समितीचे वांगडी, पुरस्कार मांडकरी विचून काडूंक घडलेले समितीचे वांगडी, थॉमस स्टीवन कोंकणी केंद्राच्या ऑफिसांत वावर करतले भाव भयणी, आमचे लागीं संपूर्ण